Next, second resolution, Sri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I am moving this resolution, which reads, this House recommends the government for adaptation of the amendment done. No, sorry, I'm reading the wrong one. This House unanimously resolves to urge the government to introduce a comprehensive legislative framework to establish robust laws to monitor and create a fair and just working environment, protect livelihoods of Goans, ensure transparency with clear guidelines and procedures, and protect employees' rights. Yes, please. I'll speak. एक मिनट. You can. Before the Honorable Speaker. एक मिनट. ठराव सभागृह मांडलं असं. बोलूयात मी आता. Honorable Speaker, आम्ही स्वतः म्हणतात that we must do the best so that our people who are running without employment should get employment. आता हांव एक provision वाचतां तुमकां कित्याक always it is said that under this compulsory notification of vacancies under this employment exchange, there is a provision which I was telling yesterday. Under section 4(2), it reads, the appropriate government may by notification in the official gazette require that from such date as may be specified in the notification, the employer in every establishment in private sector or every establishment pertaining to any class or category of establishments in private sector shall, before filling up any vacancy in any employment in that establishment, notify that vacancy to such employment as may be prescribed, employment exchanges as may be prescribed, and the employer shall thereupon comply with such requisition. But please note there is another provision there. Nothing in subsection 1 and 2 shall be deemed to impose any obligation upon any employer to recruit any person through the employment exchange to fill any vacancy merely because that vacancy has been notified under any of those subsections. So what this comes to is, I'm not asking that you make it compulsory to make the employment. Compulsory to notify the vacancies. At least amge burgyan chance heta. You may not employ at the end because this is a clear provision in the section. But at least our people get a chance to know when there are vacancies and openings in a particular company and they can apply. I hope you're understanding this. At least notification. Lok paut lete dara. You see what is happening is, aaj te bayar kutat, out of Goa. They are holding camps and fairs outside Goa. And our children are not even knowing about these things. Ek party advertisement upon data amkan, then they are raising issues. So this is what, because I know the industry will get up in arms and shout. Second part is, we are giving land from IDC without an auction. We are giving them as special privileges with special concessions. Why can you not, when you are giving these lands, put a precondition that in certain types of jobs, I'm not saying all the jobs, that at least you should reserve, let us say 50% or 75% for, like how we would call class 4 employees, for that type of jobs for our locals, because it is a bargaining power. You are setting up industrial estates for providing jobs to our people. You are providing industrial estate to earn revenues. Still you give them all financial benefits. I have no problem about it. We need to encourage industry. But if industry is encouraged to bring others to work, then it will be at the loss of our children who are studying or getting qualified, end up getting no jobs. If you remember, Speaker Sir, there was a time आमचे भुरगे electronic city म्हणटाले, then the people would work in Verna industrial estate, get a certificate, थोडपाटी hotline वचून get a certificate of experience, बोटी रोयताले, भायर रोयताले. Today our people are not getting this kind of opportunities. So this is our request, that we must bring something to protect these people, at least, I'm not saying 100%, because 100% will be unconstitutional. So at least 75% if they can be brought, and we can protect our people. Speaker Sir, I rise to support the resolution moved by Honorable colleague Carlos Alvarez Ferreira. Speaker Sir, पहिले म्हणल्यार सकाळी जे बाब विरेशान काढला ते डेटा आमचे कडेन आसात आनी ते डेटा अशें दाखयतात की ऑलमोस्ट डबल नॉन गोवन लोक गोंयान इंडस्ट्रीन काम करतात. हें फॅक्ट आहा स्पीकर सर, आनी हें पयर इंडस्ट्री एंड कॉमर्स डिमांडाक भायर आयिल्लें. स्पीकर सर, मायकल लोबोन त्या दिसा उलयल्लें की आमची चॅलेंज आहा की कशी तरी 50-50 हाडप म्हणून. म्हळ्यार
एक गोंयकार जर काम करता जाल्यार एक बायलो अशें हे रेशियोचेर पावप ही आमची चॅलेंज म्हणून. स्पीकर सर, अनएम्प्लॉयमेंट रेट आमी देंवन आज 9.7 आहा ती 3% हाडप हो आमचो फोकस आसूंक जाय. स्पीकर सर, आज कंपनी गोंयचे भायर वतात. 2 कंपनी गेल्यो, मागीर ते आमी बोवाळ करतकर मुखेलमंत्र्यान रिक्वेस्ट केलो म्हणून सांगलें आनी तांणी तांचो एडवर्टिजमेंट विड्रॉ केलो. गोंयचे भायर वचून एडवर्टिजमेंट घालतात. स्पीकर सर, आमकां कायदो जायच जो असल्यो प्रॅक्टीस बंद जातल्यो म्हणून, पूण तातूंत लूप होल्स आहा. लूप होल्स कशे आहा की तुज्यान लेबर कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान नाजाल्यार ऑनलायन रिक्रुटमेंट करून भायल्या लोकांक घेवं येताच, who come cheaper than Goans. Speaker sir, shortage of manpower, technology, resources, आणि मेन म्हणटा ते गव्हर्मेंट वील हे कायदो जावपाक अडथळे हाडटले. आनी एक स्पीकर सर, एक लॅक ऑफ कम्युनिकेशन आहा. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्साचे पार्टेक आमी वतात, बरे बसतात, तुमचे ते बरी फंक्शनां करतात, पूण कम्युनिकेशन बिटवीन हाऊ मच वेकन्सीज आर बींग क्रिएटेड, वॉट टायप ऑफ स्किल्स दॅट आर रिक्वायर्ड फॉर people of Goa to get employment, हे आमी करनात. आनी दीस इज रिक्वायर्ड इन द शॉर्ट टर्म ऑल्सो. स्पीकर सर, आतां इशू असो आहा की कितें शॉर्ट टर्म, कितें मिडियम टर्म आनी कितें लॉंग टर्म आमी करूंक शकतात. शॉर्ट टर्मान आमी कितें म्हणलां की सरकार आतां कायदो हाडटा, वेकन्सीज रिपोर्ट करूंक जाय आनी एम्प्लॉई स्टॅटिस्टिक्स दिवपाक जाय. मिडियम टर्म म्हणल्यार 3 months to a year कितें करूं येता आमच्यान, एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी करूं येता. एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी कितें जाली, आतां रोहन खंवटो ना. रोहन खंवटो 2019 आमचे बरोबर मंत्री आशिल्लो तेन्ना एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी म्हणून ताणें सुरवात केल्ली. ताजे फुडें त्या एम्प्लॉयमेंट पॉलिसीचें कितें जालें तें हांव एक्झॅक्ट नकळो. पूण स्पीकर सर, कायदे रेग्युलेशन्स ही पॉलिसीच्या अंडर जावंक जाय, ताजे खातीर ही पॉलिसी आसपाक जाय. आनी स्पीकर सर, आतां 1 वर्सा नंतर आमकां नवे लेबर लॉज येवपाचे आहा. बाबूशे आयक बच्चे, नवे लेबर लॉज जे येतले, देशाचे लेबर लॉज, हे इतले एक्सप्लॉयटेटीव आसतले आनी हातूंत तुका कांयच चान्स ना खंयच. स्पीकर सर, आज करंट चॅलेंज कितें आहा? चॅलेंज म्हणटा ती अशी आहा की देर इज अ सरप्लस ऑफ लेबर फ्रॉम अदर स्टेट्स. हातूंत कितें जाता की गोंयचे वर्कराक कसलीच लेवरेज नासता फॉर फेर प्ले. तो जर कोणा कडेन मागता की बाबा आपल्याक हॅरेसमेंट जाता, आमी बाब लेविन्सन मार्टिना कडेन इश्यू घेवन गेले, ते हे गेले तेन्ना ते पयशे, थंय तांणी कितें सांगलें ताका की ते भायले हाडटात ते तांकां धांवडायतात. सो बेजिकली कायद्यान कसलोच असो फ्रेमवर्क ना आमकां न्याय दिवपाक. अनइक्वल ट्रिटमेंट जाता. स्पीकर सर, मॅनेजर आसतात नॉन गोवन, लेबर आसता लोअर सेक्शन आसता ते गोवन, सो तो तांचेर अन्याय करता. HR ऑफिसर्स डोंट एड्रेस द इश्यूज. कंपनीज आर हायरिंग एप्रेंटिसशीप वर्कर्स फ्रॉम आउटसायड गोवा. दीज आर इश्यूज स्पीकर सर. नेपोटिजम आनी फेवरेटिजम जाता. आपूण जर महाराष्ट्रीयन जाल्यार हांव म्हजी सगळी गांवच घेवन थंय इंडस्ट्रीन भरता. स्पीकर सर, हायरींग थ्रू लेबर कॉन्ट्रॅक्टर्स, हे लेबर कॉन्ट्रॅक्टर्सान जे आमी हायर करता तांकां सेम फेसिलिटीज एज डायरेक्ट एम्प्लॉईज मेळना. फॉर एग्जाम्पल बस फेसिलिटी मेळना, लीव मेळना, मेडिक्लेम मेळना. आनी आतां फुडें गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशनां लायक IDC हॅव अपॉयंटेड अ कंपनी कॉल्ड INET. कितें करपाक? टू प्रोवायड स्टाफ फॉर IDC. दे हॅव प्रोवायडेड 91 स्टाफ. आतां ते स्टाफ कशे ते पळय, बाब मोविनान हें आयकुचें. स्पीकर सर, हो बरो इशू मातशें उलोवंक दी. तांणी BE सिव्हील इंजिनियराक घेतला IDC फिल्ड वर्कर म्हणून. तुमी INET कडच्यान. मागीर मास्टर इन बायोटेक्नॉलॉजी घेतला एंड एप्लायड जियोलॉजी वर्किंग एज एसिस्टंट. म्हळ्यार सारके हायली क्वॉलिफायड मनशाक बारीकशें काम दितात. आनी तुमी कितें म्हणटात INETांतल्यान काम बरें जाता म्हणून. बेजिकली अन्याय करतात तुमी थंय. स्पीकर सर, तांकां कसलीच जॉब सेक्युरिटी नासता. सो हे INET बी म्हणटा तें तुमी स्क्रॅप करा. दीस INET कॅनॉट गिव यू एनीथींग. आनी आतां फुडें कितें जावपाचें आहा तें पळय. मुखेलमंत्री म्हजें हें आयक, एक आतां सारकी सुनामी येवपाची आहा नॅशनल लेजिस्लेशनान. एक सेंट्रल गव्हर्मेंटान 4 नवे लेबर कायदे इम्प्लिमेंट केल्या. कोड ऑन सोशल सेक्युरिटी 2020, ऑक्युपेशनल सेफ्टी हेल्थ एंड वर्किंग कंडिशन कोड 2020, इंडस्ट्रियल रिलेशन्स कोड 2020 एंड कोड ऑन वेजीस 2019. हो रोल आउट जाता एप्रील 2025. हे कायदे जे येतात आर ड्रॅकोनियन प्रोविजन्स. दे आर वर्स दॅन द फार्म लॉज and these are only to benefit industrialists. स्पीकर सर, हातून कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा तो सिस्टम काडटात
आणि हातून एक फिक्स Because पॉइंट ऑफ ऑर्डर ताका पयलींच कशें कळ्ळें अरे हे पास झाल्या हे पास तू वाच ना हो प्रॉब्लेम तुझो म्हाका खबर आहा. इंटरनेटार चेक कर त्याचे डिस्कशन तरी जावनी मरे पयलीं स्पीकर जाऊन एप्रिल 2025 इम्प्लिमेंट जाता तू स्पीकर सर हो ओगीच शिकनाच ना उलयता आनी यू आर शोईंग युअर इग्नोरन्स ऑफ वॉट युअर सेंट्रल खबर गव्हर्नमेंट आहा तेका कशें आहा त्या कायद्याचेर आपले ज्ञान जे आसा पळय ते झाडीत आसा अरे एक मिनिट स्पीकर सर फॉर द सेक ऑफ द हाऊस अँड फॉर द रिकॉर्ड ऑफ द हाऊस जे कितें सेंट्रल पार्लमेंटान पास जाता आनी नोटिफाय जाता तो कायदो इमिजिएटली जायना ताका एक रोल आउट पिरियड म्हणून दितात हो रोल आउट पिरियड हा एप्रिल 2025 सो म्हज्या कायद्याचें ज्ञान जर हांव सांगता तर तुवें फट मारून म्हाका सांगूंक जायना की हें ज्ञान फट म्हणून सो स्पीकर सर हो आतां हातून कितें प्रोविजन्स आहा हातून कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा तो सिस्टम वता हांगा येता एक फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट म्हणून हातून कितें आहा स्पीकर सर एम्प्लॉयरान एम्प्लॉईक डिसमीस करूं येता एट द एंड ऑफ द टर्म विदाउट असायनींग एनी रिजन्स स्पीकर सर सगळे परमनंट जॉब म्हणटा ते रिप्लेस जातले आनी जॉब सिक्युरिटी म्हणटा ती प्रिकॅरियस जातली हातून स्पीकर सर 300 एम्प्लॉईजांचे परस कमी जे कोण कंपनी आहा दे कॅन ले ऑफ रिट्रेंच ऑर क्लोज ऑपरेशन्स विदाउट गव्हर्मेंट अप्रुवल गिविंग एम्प्लॉयर्स सिग्निफिकंट पावर्स टू डिसमीस वर्कर्स हे आतां कायदे येवपाचे आहा स्पीकर सर एक मिनिट हे खूब आहा दीस हॅज टू बी सेड जर तुमकां असले रिजोल्युशनाचेर डिस्कशन नाका जाल्यार यू ऑल आर नॉट सिरियस टू गिव जस्टीस टू गो ऑन लेबर तूं वेळ सफिशियंट वेळ दिला तुम्ही सर सफिशियंट वेळाचो न्ही वेळ हांव उलयता तातूंत कांयच फट मानना हांव जे उलयता तें टेस्ट करून तुमच्यान सांगूं येता ताजो लेबर कमिशनर थंय बसला ताणें सांगचें हांव उलयता तें फट म्हणून सो तुमकां जर डिस्कशनूच नाका जाल्यार दुसरें जाता स्पीकर सर युनियन म्हणटा ते पयलीं कितले दीस 14 दिसांचो स्ट्रायक नोटीस दिवंक शकताले आतां ते म्हणटात 60 दिसांची स्ट्रायक नोटीस पयलीं युनियन रिकॉग्नायज जातालें आतां म्हणटा 75% मेंबरशीप आसल्यारूच युनियन रिकॉग्नायज जातलें स्पीकर सर पनिशमेंट स्ट्रायक जर तुवें इल्लिगल म्हणून केलो जाल्यार तुका फायन आनी इम्प्रिजनमेंट पसून आहा एज पर द न्यू लॉ कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर म्हणून आहा तांचे वर्क फोर्सूच 50% इन पब्लीक सेक्टर आनी 70% इन प्रायवेट सेक्टर रिड्यूस जावपाचो आहा स्पीकर सर contractor license, licensing of contractors employing fewer than 50 workers no longer require a license. हे सगळे कायद्यान येवपाचें आहा लेबर इन्स्पेक्टरेट म्हण आहा स्पीकर सर लेबर इन्स्पेक्टरांची रायट टू डू अनअनाउन्स्ड इन्स्पेक्शन्स हे वता इन दीस कायदो ज्युडिशियल मेकॅनिझम स्पीकर सर हो कोड बार्ड सिव्हिल कोड्स फ्रॉम हियरिंग डिस्प्यूट्स सिव्हिल कोर्टान डिस्प्यूटूच हाडूंक मेळना फॅक्टरीज म्हळ्यार कितें फॅक्टरीचें डेफिनिशन चेंज केल्लें आहा ओवरऑल इम्पॅक्ट स्पीकर सर इज दॅट एम्प्लॉयर म्हळ्यार जो सावकार आहा जो इंडस्ट्रियलिस्ट आहा ताका ईज केल्लें आहा आनी वर्करांक एक्सप्लॉयट केल्लें आहा हें जें सगळें जाता तें जर इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्टान आमी पळयलें जाल्यार हें इंडिया चायना करूंक आमी सोदतात कित्याक फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हाडपा खातीर हातून स्पीकर सर 10.5 वरां काम करचें पडटलें खंयच्याय फॅक्टरीन मनशाक आज 8 वरां करता थंय 10.5 वरां करची पडटलीं आनी ताका हेंय मेळचें ना ओवर टायम मेळचो ना हो हे कायदे येवपाचे आहा एप्रिलान सो स्पीकर सर हातून जर सगळें पळयलें जाल्यार आंबेडकरान जे कायदे केल्ले लेबर रायट्स इन इंडिया म्हणटा ते हाडिल्ले B.R. आंबेडकरान बाबासाहेब आंबेडकरान ते तुमी काबार जावपाचे आसात आनी हवेवर लेबर लॉ म्हणटा तो कॉन्करंट लिस्टान आहा म्हणटा यू कॅन डिसायड टू मेक युअर ओन लॉज दॅट इज वाय आय सपोर्ट द रिजोल्युशन मूव्ड बाय द ऑनरेबल मेंबर because we have to have the willingness to make our own laws. First of all, we have the ignorance of what is coming at us. And we are not willing to even listen to what is coming at us. मागीर तूं म्हणजे नॉलेज बिलेज म्हणून वयर कशी काडली यू शूड तो कायदो येता तेन्ना अरे येता एप्रिलान येता एप्रिलाचे पयलीं येदें व्हडलें सेशन आसचें ना आनी तूं कायदो हाडूंक शकचो ना स्पीकर सर हाजे खातीर हे प्रो कॉर्पोरेट जे कोड येता हो इंडस्ट्रियलिस्टांच्या फावरात आसतलो आनी ताजे खातीर बॅलन्स जी जाय पडटा बिटवीन प्रोटेक्टींग वर्कर्स रायट्स एंड फॉस्टरिंग इकॉनॉमीक ग्रोथ ही जायना हाजे खातीर हांव मागतां मुखेलमंत्र्या कडेन की ही आमची भाशणां जर ताका वायट दिसतात ही भाशणां न्ही दीज आर बेस्ड ऑन फॅक्ट्स आनी हे फॅक्ट्स आर नॉट ओगे टोकमटोक फायल न्ही काडून काडली जीब लायली ताळ्याक न्ही दीज आर आय हॅव कम प्रिपेर्ड ही कॅन गिव मी अ डिटेल्ड आन्सर आय विल यू कॅन चॅक मी वॉट वेर आय एम रॉंग Renju Vegas. I stand by in support of the private member's resolution
put up by our colleague Sri Kalu Sir. Sir, जेन्ना आमी उलयताय की फेर एंड जस्ट वर्किंग एनवायरमेंट, आज जोरी तोरी आम चोयलां की आमकां गोंयकारांक आयडीसींत जॉब्स जे मेळटाय आनी जे मेळपा जाय फावो ते फावो जायनाय, आनी फावो जाल म्हणटरी शिंकलो भुरगे अंडर कॅपेसिटी काम कोताय, बिस्त दाखोवपाक ते जॉब्स आमकां दिताय. सो हे कायदो जरी तरी आम काडटाय तेजेर आय थिंक देर आर 5 important points which should cover fair and just working environment, and if we could focus on these 5 points आनी ह्या 5 जाग्यांचेर जरी तरी आमी हेजे पॉलिसी ड्राफ्ट केली आनी आमगे भुरग्यांक काम करपा हिंगा हें केलें जाल्यार वी विल सी अ लॉट ऑफ रिटेंशन, बॉयज गोईंग टू वर्क, children making sure that they make careers out here. First very important thing is happiness. Happiness is a metric that should be not underestimated. How to create happiness in a working environment, I think is gorjeche. Second is culture of trust. How we are going to ensure that the culture of trust is being developed in all these firms that are coming down in Goa to do business. The third is prioritize diversity. Diversified environment is going to make sure a good retention and locals can be part of this diversity that has to be prioritized. The fourth point is equity and the fifth point is inclusion. ये 5 point जोरी तोरी हम consider केले, focus केले, we are going to make a good legislative framework in order to ensure to create a fair and just working environment. Speaker sir, thank you. Shri Viresh Volkar. Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Advocate Carlos Ferreira. Speaker sir, सकाळी हेजेर खूबशें डिस्कशन जाल्लें आसा आनी थोडक्यानूच सांगपाक सोदतलो हांव, कित्याक जशें मिनिस्टरान हें केलें की आनी सीएमानूय सांगलें, म्हाका तरी दिसता की आजून पर्यंत सरकार जो आसा तो सिरियस ना. गोंयकारांक जॉब दिवपाचें आनी गोंयकारांक जे खंय ना खंय प्रायोरिटी दिवपाक जाय जॉबाच्या बाबतींत थंय सिरियस ना. आतां वर्किंग एनवायरमेंट आमी पळयता, आमकां कितलेशे केसीस येता, हॅरेसमेंट जे जाता आनी कशें गोंयकारांक भायर म्हणजे एक्जिस्टींग कोण कामाक आसा तांकां पासून भायर काडपाचें, हे हॅरेसमेंट खूब हो प्रथा ही चालूच आसा आनी हेजेर कंट्रोल मात्तूय ना. हांव मिनिस्टरा कडेनूय खूब फावटी मेळलो, मिनिस्टराकूय थोड्यो केसीस दिल्ल्यो, सो आजून पर्यंत मात तेजेर सोल्युशन स्पिकर सर कांयच येयल्लो ना. तें सोडून दिया स्पिकर सर. पूण हांव एक सारको व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय मांडपाक सोदता आनी विचारपाक सोदता की जेन्ना बीजेपीचो सरकाराचो मॅनिफेस्टो जो आसलो, त्या मॅनिफेस्टोन बेकारी भत्तो म्हूण आसलो. स्पिकर सर, ह्या बेकारी भत्त्यान 5,000 पर एनम म्हटल्यार अनएम्प्लॉयड कोण यूथ आसा, बेकार कोण आसा आनी तो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन रजिस्टर जाता, ताका बेकारी भत्तो म्हणून मेळटा. सो हो बेकारी भत्तो मेळटलो काय कितें काय ही पोकी फटाश्यो ज्यो आसा ह्यो प्रत्येकदां सरकार जेन्ना हे इलेक्शनाक जेन्ना वयता तेन्ना मॅनिफेस्टोचेर दाखयता की आमी हें दितलें तें दितलें तें दितलें. जो पेडो दिला तो मेळटलो काय कितें आजून पर्यंत तरी मेळोंक ना. दुदाचो पेडो, गांवठी दुदाचो पेडो जो आसा तो आजून पर्यंत तरी मेळोंक ना. आयज यूथ आमचे रावल्या कित्याक तुमकां कामाय दिवपाक जायना, तुमचे कडेन अनएम्प्लॉयड आसा, रेजिस्टर करूनय तांकां भत्तो दिया. सरकारान तांकां भत्तो दिवपाचो एज पर तुमी जो मॅनिफेस्टो बीजेपी सरकारान मॅनिफेस्टो केल्लो तेज्या प्रमाणे भत्तो मेळटलो काय कितें होच प्रश्न करता. कित्याक हें रेजोल्युशन जें मूव केलां खूब गरजेचें रेजोल्युशन आसा, पण म्हाका तरी दिसना की तुमी हें सगळें पालन करतले. मात हांव मागतां की एटलिस्ट तुमी भत्तो दिया 5,000 जो सरकारान सांगलेलो. याद आसा, मुखेलमंत्रीन याद करपाची की आमी घोशणा केल्ली की 5,000 अनएम्प्लॉयमेंटाचो भत्तो जो आसा तो दितलो म्हणून. सो तें सांगपाचें. इतलेंच करून हांव 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. Shri Dinesh Kabra. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by my colleague Carlos Ferreira. Speaker, the resolution moved has meaning, but I will just add to a few things before the resolution is taken forward. Speaker sir, any employee to take anybody, because the business is set up to do business, so to taking somebody on board, he will see the profitability of his company. आणि खंय तरी लोक जो ताका सहाय मेळटा तो घेवपाक कळटले. हांव म्हणटा की गोंयान गोंयकार भावा भयणी ज्यो आसा हे सहाय मेळटा सहाय मेळना हे हेजेर उलयना. पूण आज जेन्ना खंयचे जे तुमकां कंपनीन पळोवपाक गेले जाल्यार ताका जशें म्हजे कलीग उलयल्या की खंय तरी गोंयकार घेयना. मातसो हे कित्याक घेयना हेजी स्टडी पयलीं करूंक पडटलें.
गोंयान फॅक्टरी आसा आनी गोंयान ह्यो लोकांक कित्याक कामाक घेयना हें म्हाका दिसता लेबर डिपार्टमेंटान पयलीं करूंक पडटलें. बाबा हे तुजे एम्प्लॉई हे डायरेक्ट एम्प्लॉई अंडर कंपनी घेतलेले आहा तुवें, हे तुवें अंडर कॉन्ट्रॅक्टर घेतलेले आसा, हे अंडर कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेले आसा. हेजे जर स्टडी केसी केल्यो जाल्यार वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीन म्हाका दिसता बेस्ट स्टडी केस. सिप्ला जशे फॅक्टरी थंय 7 प्लांट आसा, बाकीचे खुबशे आसा. हे 2-3 जर घेतल्यो म्हाका दिसता वी वील हॅव टू हॅव अ कन्क्लुजन. हांवें जे पळयलां स्पिकर सर, हांव आज सरकारा मुखार हाडटा की लोकांक जांकां ते आपणाचो फायदो पळयता ते तांकां 12 वरां काम करता, ओटी दिता स्पिकर सर, आतां ओटी दिवंक पडटा दिता, पूण तेंचे स्केल जी आसा ती लेबर जी रेट आसा ते मिनिमम लेबर रेटीचेर दिता. आनी आमचे गोंयकार भाव भयणाक ती मिनिमम लेबर जी आमची गोंयची आसा ही तांकां परवडना. तांकां बेश्टे शेतान निघून गेलेले 800 रुपया 900 रुपया दिसाक मेवता. सो म्हाका दिसता होलिस्टिकली यू हॅव टू लूक इन टू इट. आनी जे लोक जे आसा, जे एम्प्लॉई आसा तांकां इन्सेंटिवायज, हांव परतून रिपीट करता, इन्सेंटिवायज म्हळ्यार कितें, हांव म्हणलें फुकट दिनाका. जशें नॉर्मल लोकांक जेन्ना 80% or 75% or 80% लोकांक जर गोंयचे ना जाल्यार तांकां इलेक्ट्रिसिटी बील 4 रुपयान, आनी जर ते घेता जाल्यार तांकां इलेक्ट्रिसिटी बील 3 रुपया 50 पैसे. उदकाचें बील जर तांकां घेना जाल्यार तांकां जर 5 रुपया आसा पर युनीट 30 रुपीज पर युनीट आहा, हांकां 25 रुपया. अशें करून इन्सेंटिवायज केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे लोक आमचे हे कंपनी लावंक शकता आनी तेंचे फुडाकार बरें जावंक शकता. सो हेजे खातीर होलिस्टीक एंगल पळोवचो स्पिकर सर. फाल्यां तुजो बर्थडे, सगळ्यांक कट नाका, आमी फाल्यां बर्थडे घेवपाचे तुज्या सगळे. सो म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा की हे होलिस्टिकली सरकारान पळोवचें आनी एक खंय तरी तोडगो काडचो, कित्याक एवरी इयर हेच प्रॉब्लम परतून जाता. सो हेजे फाटल्यान जर करता, कित्याक हेजे फाटल्यान केलें म्हाका दिसता एम्प्लॉयर घेतले, कित्याक जे मिनिस्टराक सांगलेलें की जे इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट दिता हे सगळे अक्रॉस द बॉर्डर ना, सिलेक्टेड एरिया आसा, रुरल एरिया आसा वा आनी खंय आसा, हेका अक्रॉस द एरिया करचे अशी विनंती करता स्पिकर सर. थँक्यू. रिटर्न कोस्टा. Speaker sir, the private members resolution, Kalik and Kallusan Ada, it is very good. But I want to speak on 2 particular cases in my consensus. Speaker sir, आमगेल्या माननीय मुख्यमंत्री खबर आहा. आनीक जेन्ना एक युनिवर्सिटी आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघात येयल्या आनीक आमगे चीफ मिनिस्टर वॉज ऑल्सो कीन इन दॅट युनिवर्सिटी टू कम. आनीक थोड्या जाणांनी जायत व्हिडिओ काडलो, कितें उलयलें. I just want to make clear on the floor of this house that land what has been taken 60,000 square meter is a private land. सद्या तरी I am not in फेवरा पुरो उलयना, but I am telling you the fact which has to be cleared, because जायत जाणां कितें जाता संवय जाल्यार वचोन व्हिडिओ काडपाचे कितें तरी काडपाचें. बट दॅट युनिवर्सिटी हाडप गोंया इट इज नीड ऑफ द आर. आनीक हिंग हेच ना कितें थिंगा बाबा कितें काजिनो हाडले वो सोऱ्या कितें हें वगत केलें आनी वो आनी कितें इलिगल केलें. नॉट इवन अ सिंगल ट्री हॅज बीन कट. इट इज अ प्रायवेट लँड. It has been purchased by a private company and that university is coming. I am also in favor. Manya Mukhyamantri allo chodse in favor alle, and it is a good thing. But what we have done during issuing the construction license, we have made it mandatory. जे कोर्सीस आहाय तांकां 50% आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघाक आख्या गोंया म्हणलें हांव दॅट वी हॅव टू गिव कन्सेशन 50%. देन वॉटेवर जॉब्स आर पूट म्हणजे आहाय आनी वीच गोंयकारांक जाय वो आमगे केपेंच्या मतदारसंघाक हे दिवपा जाय. हे 2 वस्तू आमी गायल्याय. बट इट इज देन अप टू द गव्हर्मेंट टू हाव टू टेक इट. आम जायते गायलें आनी ऑनरेबल आमगेलो पंचायत मिनिस्टर ना. समज हें तरी कोना जाल्यार डुईंग दीस इज नॉट ऑफ एनी यूज. आतां आनीक तितूंकूच जेन्ना आतां कन्स्ट्रक्शन जाता थिंगा भायली लेबर येयलो आय. दॅट ऑल्सो आय एम टेलिंग. आनी हांव मुख्यमंत्री मुद्दम सांगता दे वॉन्ट टू पूट अ कॉन्क्रीट प्लांट आमगेलो हेजो रेडीमेड कॉन्क्रीट प्लांट घालपाक ना. नाव बिकॉज वी डीड नॉट गिव द इशू लायसन्स दे हॅव गॉन फॉर एन अपील. बिडिओ कडेन हें कोणाक न्हू कित्याक थिंग तरी तो प्लांट घालो आमच्या भुरग्यांक कोणाक काम मेळपाना. आनी आय मेड इट व्हेरी क्लियर आनी चीफ मिनिस्टराकूय सांगिल्लें बाबा हेतून आमी तुका ह्यो युनिवर्सिटी हाडपाक दिता कित्याक रॉंग वस्त कांय हाडय. बट समज हाडपाक दिलें यू ऑल डोंट प्लीज सपोर्ट देम. बिडिओ फोन करून सांगपाक जायना बाबा हें दिन म्हूण आमगे गोंयकारांक तांकां काम मेळपा जाय आमगे केपें मतदारसंघाक. सो नो आय मेक इट. म्हगे आयक दुसरे कडेन आयक मातशें बोस.
चीफ मिनिस्टर हांव सांगता हांव कित्याक सांगता बिकॉज चीफ मिनिस्टर वॉज ऑल्सो इन फेवर आय ऑल्सो वॉज इन फेवर बिकॉज इट्स अ गुड युनिवर्सिटी लेट इट कम वी आर नॉट इन फेवर आनी थिंग डिस्ट्रॅक्शन कांय जालें ना थोड्या जाणांनी कितें केलें व्हिडिओ हाडले दाखयले मात बोली कितें केलें म्हूण बट देर वॉज नो डिस्ट्रॅक्शन नॉट इवन अ सिंगल ट्री हॅज बीन कट बट नाव henceforth whatever work has to be done whatever promises whatever काय तितकी आम गायले लेट यू ऑल फॉलो सरकार तुंगे आहा सो मातशें हो फॉलो कर दुसरी वस्त आतां मुद्दाम सांगता काली सांगिल्लें हांवें थिंग एक पेट्रोल पंप येयलो पेट्रोल पंप आज 18 जाण आहाय कामाक हांवें गोंयकार म्हणाक ना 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 हांव तुका सांगता कित्याक जॉब्सा लागून बिकॉज आय वॉज फर्म इनफ आय कूड एम्प्लॉय ऑल 18 स्टाफ ऑन दॅट पेट्रोल पंप ऑफ केपें मतदारसंघ तशें करून ONGCक इतलीं वर्सां ONGC सगळे भायर आसले आतां जो ED आहा ED जो आहा इज अ व्हेरी गुड पर्सन आतां 3000 स्क्वेअर मिटर जमीन आमी फुग्या दिल्या पंचायत बांदत सरकाराक जायना म्हूण 3 कोट्यां पंचायत बांदून दिता लोक मागीर तेजे ONGC जाय उलयताय आतां जे स्टाफ घेताय स्पीकर सर विथ माय मोदे इंटरवेन्शन चीफ मिनिस्टराचो तेतून आतां एवरी वन इज बीन टेकन एज गोंयकारांक घेताय हें कित्याक जाता कित्याक सरकार समज तरी फर्म आहा नाजाल्यार जाता नाल्यार आम कितलें ऑपोजिशन बोर्ड मारलें आनी सरकारान तरी मागीर कांय चेंज केलें आनी तांकां फावरा फोन मारलो BDO आनी कोणा कलेक्टराकूय हें जावपा ना दीस इज वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल नाव ONGC इज डुईंग अ व्हेरी गुड जॉब सगळे गोंयकारांक येता तें जावपाचें नाल्यार आतां NIT येयल्या युरी बोर्ड माता पयर सांगतालो 5 लोकांक घेवन या म्हूण आमी तूं कांय इंटरव्यून जायना तुवें डायरेक्टर हाडलो कांय ना सगळे बाकी भायले आहाय सो दीस शुडंट बी देर सो गव्हर्मेंट वॉट आय एम टेलिंग इज यू ऑल डोंट इंटरफियर तुम रुलींग आहाय म्हूण फोन करून तिंगा उलटा कोणाकय if it is not happening even that university has to be closed down I'm telling you speaker sir goinkara tari geina ani kaam tari construction tari goinka dena I will see that the university doesn't come येस I'm telling ओके श्री स्पीकर सर एकूच मिनिट फक्त त्यांनी हे घेतला म्हणून दोशी वाटेन तूं उलयता हांव तुका ऐक न्ही म्हाजें आतां तूं इतको लाव मदीं उलयलो स्पीकर सर तो सगळे युनिवर्सिटीक सपोर्ट करता बाकी सगळे करता ताजे ONGC ची पंचायत बांदून दिली हांवेंय मदत करून सांगली तेणी सांगलें सगळें केलें आतां तो जो तो प्लांट टेम्पररी प्लांट जो कितें घालता पळय न्ही रे तेका परमिशन मागता तो तूं जें सांगलें पळय न्हू आतां तें जर परमिशन तुवें दिलें जाल्यार तो BDO कडेन कित्याक वयतलो तें परमिशन म्हाका सांग त्या प्लांटाचेर काम करपाक गोंयकार कितले जाण प्लांट काम करतले गोंयकार कन्स्ट्रक्शन तो जो हेजो कितें म्हणटा तेका तें RMC प्लांट घालता पळय न्हू रेडीमिक्स प्लांट हय रेडीमिक्स प्लांट रे ताजेर गोंयकार कोण काम थिंग पोल्युशन जाता तूं कित्याक दिवपाक दिता हांव तो परमनंट प्लांट घालिना तो इवन टेम्पररी पोल्युशन जायना अरे तो पण टेम्पररी त्या बिल्डिंगे खातीर घालतो ना ते बेगीन जावपाक आमगे जाय आनी म्हणून मरे. दिसाण गोंयकारांक काम मेळटलें तें भायले सावन मनीस हाडा तूं गोंयकारांक काम कांयच मेळटलें intention ना, तेजी बेगीन जावपाक जाय ना ना बेगीन जातलें हांव तुका 40 सांगता 20-40 लोक दिता तूं दिनाका श्री परमिशन दिगंबर कामत परमिशन दी तूं permission दिनाका. Speaker sir, permission म्हाका दिवपाक जायना. पुढे वचया श्री दिगंबर कामत स्पीकर सर पयर लेबर डिपार्टमेंटाचे डिमांड्साचेर डिस्कशन जालें आनी त्या वेळाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर हांवें सांगिल्लें की वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट जमीन आमची गव्हर्मेंटाची लायट गव्हर्मेंटाची उदक गव्हर्मेंटाचें आनी हे फॅक्टरी घालता आनी गोंयकारांक अशें ट्रीट करतात जाय तेन्ना तांकां घेतले जाय तेन्ना तांचेर खोंट मारून भायर उडयले काल म्हजे म्हऱ्यान एक भुरगो आयला अरावंड 50 year old वर्किंग इन ए मल्टीनॅशनल कंपनी हांव त्या एसेंब्लीक जो डेकोरमा खातीर कंपनीचें नांव सांगना त्या भुरग्याचें नांव सांग आफ्टर वर्किंग फॉर 15 years he has been told by that company executive that he should look out for some other job आता 50 वर्सांचे स्पीकर सर ताका जॉब कोण दितलो खंयची कंपनी ताका घेतली आनी ताजी फॅमिली आहा इतलीं वर्सां ताका आतां संवय जाल्या इतले पयशे जोडपाचे आनी मोडपाचे ताणें वचप खंय अरे आमची जमीन आमची लायट आमचें उदक आनी गोंयकारांक अशें ट्रीट करपाचें दीस शूड स्टॉप ताचे खातीर जर कितेंय कॉम्प्रिहेन्सीव लॉ हाडपा जाय तो मिनिस्टरान हाडचो अशी म्हजी रिक्वेस्ट आहा लेबर मिनिस्टर लेबर मिनिस्टर करतलो अशें म्हाका गॅरंटी आहा कारण ताणें हाजे पयलीं करून दाखयलां असलें ओके श्री डॉक्टर जनगान शेट्टी म्हजें एकूच आसा सद्या जे गोव्यान कंपनी फॅक्टरी इंडस्ट्री ओनर आसा न्ही तांकां कांय भंय ना आमचे आतां लेबर इन्स्पेक्टर कशे वचून चॅक करतात तांचें हें करपाक हांकां सद्या कांयच भंय ना तेंच्यांनी तांचे कंपनीन कितल्यांकय भायल्यांक घेवनी कितल्यांक गोंयच्यांक घेवनी कांय तांकां भंय ना आनी ते आनी कशी एक सिस्टम करता तो मेन कॉन्ट्रॅक्टर आसा न्ही तो खंयचो भायलो हाडप आनी त्या मेन कॉन्ट्रॅक्टराच्या सकयल आमचे भुरगे काम करप आनी ते आमच्या भुरग्यांक गावतले कितले 12 ते 15 हजार आनी ताका पिळाप आसता सो खंय तरी मातशें सिरियसनेस येवपाक जाय
आतां आमचे लेबर इन्स्पेक्टर कशे वचून आमची शॉपां म्हणजे आमची इस्टाब्लिशमेंट चॅक करता आनी अशें फायन तशें लेबर इन्स्पेक्टर वचून ते फॅक्टरीन चॅक करप तूं गोंयकार कितले भायले कितले आनी तूं भायले घेतले जाल्यार रिजन कितें घेतला ते असो मातसो तरी सरकाराचो तेचेर हांव म्हणटा तांकां टार्गेट करूं नाका सरकाराचो तेचेर कंट्रोल आसपाक जाय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कितें तरी मेळटले जॉब नाल्यार मेळचे ना थँक्यू श्री Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Sri Carlos Ferreira. Speaker, sir, आमची इंडस्ट्रियल स्टेट आहा सांजा दी एरिया थिंग फकत आमकां मेळटा पोल्युशन स्क्रॅप आनी डेंग्यू केसीस सो थिंगाय जॉब्स मेळटाय ती आमच्या भुरग्यांक मेळपा जाय थिंगा ती नोटिफाय जावपा जाय पयली फॅक्टरी एक ती जॉब्स आहाय म्हणून Opposition leader. Because I rise to speak in support of the private members' resolution moved by Advocate Carlos Ferreira and urge the government to introduce a comprehensive legislative framework to establish robust laws. And that's because amche main problem, one of the main problems of the state is the unemployment issue. And this is something that has been certified by the double engine sarkar. Polchi disak Mukhel Mantri was saying that the planning and statistics figures doesn't exist. Then to mak poil sang. This has been given in the certificate dilya ki we are 3.2% above the national average and we are second highest in the state. So this has been given by Modi Sarkar to Dr. Pramod Sawant Sarkar. Now this certificate, Speaker sir, if we lie quiet about it, if we lie, फक्त हिंग उलयले जायते उलयले एक कायदो जोरी तर येल ना विजयान सांगिल्ले ते भाशेन ने जो कायदो येवपा आहा that will have a lot of effect on the lives of the people. आतां जेन्ना हांव उलयतना स्पीकर सर म्हाका आतां एक मेसेज येयली I'll just read it. Dear sir, I am Vishal Naik. I have been working in Cipla for the last 3 years. But on 6th July, Cipla company HR suddenly transferred me to Sikkim. I cannot go because I have a medical issue. I kindly request you to please stop my transfer. I think if I don't go there, then Cipla company will terminate me. I'll forward it to you, Honorable Chief Minister. Under Essential Services Act, the pharmacy companies are doing this. This, Speaker sir, आज कुंकोळची गावांत industrial estate ha. Forget people from Kunkolim. Goans are not there. There has to be some law. There has to be some order. How do we resolve this plan? हे विकसित कोणागे जाता स्पीकर सर गोंयकारागे विकसित आम जायना गोंयकार विकसित जायना मुखेल मंत्री वी आर गोवन्स फर्स्ट आनी आय बिलीव दॅट जेन्ना NITचो इश्यू आतां तुकाय खबर आहा जेन्ना 2012 2010 हे सुरवात जाली त्या वेळार दिगंबर कामत मुखेल मंत्री आशिल्ले आनी द इश्यू ऑफ लँड एक्विजिशन स्टार्टेड देन त्या वेळार ते स्पीकर सर तेमी आमकां प्रॉमीस केल्लें जॉब्स ऑल अदर फेसिलिटीज आज म्हाका दूख जाता सांगपाक 2 मिटींग जाल्यो आज मुखेलमंत्री सकाळ आमकां आश्वासन दिलें हांको आपयताय म्हणून 3 पुसा जोरी तर मुखेलमंत्रीक ह्या डायरेक्टरान आपयन सांगपाक आनी ते आयकनाय जाल्यार उल कितें स्पीकर सर हें सगळें अंधा कानून जालें मरे उल कितें तर वाय आर दे आर नॉट गेटिंग स्कॅर्ड बिकॉज वी डोंट हॅव द लॉ एंड आय रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दिस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू अक्रॉस ऑल द इंडस्ट्रियल इस्टेट IPB एक फिगर दिता इतले लाख 13 लाख जमीन दिल्या 13 लाख जमीन दिन 25,000 करोड हे तुमी सांगताले येल कितुले स्पीकर सर हार्डली फ्यू I think close to 1,000 crore. How many people were employed? How many are employed basically? And out of that, how many are goans? जे अरे कर्नाटका सोड रे कर्नाटका आम कर्नाटका उलयना कर्नाटका हाय तेंकाय भायर माराय तूं ते लामाणी चोड मोगान उलयनाक तूं कळ्ळें तुका न्हू हो चोड लामाणी मोगान आहा स्पीकर सर तूं मोगान आहा तो जाणाय रे आमी बरो राव सुसेगाद मातशें राव तुगे खोटो आमकां 9 म्हयन्यान मातशें राव स्पीकर सर हांव पड सांगता मुखेल मंत्रीक मातशें हेजेर लक्ष घाल गेट इन अ लॉ सो दॅट
Goans get justice, Goan gets the benefit. Thank you, Speaker. Yes, Mandimut. Speaker, sir, I stand to reply to the resolution moved by Honorable Member Advocate Carlos Ferreira. Speaker, sir, the Office of the Commissioner of Labour and Employment implements various labour legislation as enacted by Government of India and as extended to the state of Goa. Beside the state labour legislation and the schemes for the welfare of the workers in the state of Goa. For effective enforcement and implementation of provisions of all these labour legislations aiming at welfare of workers, different authorities are appointed and notified by the government. Some of the labour legislations which aim at the welfare of the workers are as follows: building and other construction workers, Contract Labour Act 1970, Employees Compensation Act 1923, Equal Remuneration Act 1976, Industrial Dispute Act 1947, Industrial Employment Act 1946, Interstate Migrant Workers Act 1979, Minimum Wages Act 1948, Maternity Benefit Act 1961, Payment of Gratuity Account Act 1972, Payment of Wages Act 1936. Besides other acts, the routine and surprise inspections are being carried out by the enforcement machinery appointed by the purpose of implementation of provisions of this act and the rules and thereunder. Wherever the instance of violation and statutory benefits provided under the acts are noticed, strict action is initiated against the employers by way of filing prosecutions in the court of law or otherwise. The Government of Goa has revised minimum rates of wages in 20 scheduled employment in the state of Goa with effect of 11th August 2023 and has further increased the same by the way of issuing the order increasing the variable dearness allowance with effect from 1st April 2024. The Government of India, in order to bring simplicity, transparency and uniformity, has enacted below mentioned 4 labour codes by repealing 29 existing labour legislations. They will come into force once the Government of India notifies the same. The details of said 4 labour codes is under. The codes on wages to 2019. No, it is not bad. I will give you the advantages also of the new codes. There are advantages. See, just let me finish my by amalgamating 4 existing central labour acts, namely Payment of Wages Act, the Minimum Wages Act, Payment of Bonus Act 1965, the Equal Remuneration Act 1976, an act to regulate wage and bonus payment in all employment where any industry, trade, business or manufacture is carried out. The second one, the Industrial Relation Code 2020. By amalgamating 3 existing central labour acts, namely the Trade Unions Act 1926, the Industrial Employment Act 1946, and the Industrial Dispute Act 1947, an act to consolidate and amend the law relating to trade union. Conditions of employment in industrial establishments are undertaken, investigation and settlement of industrial dispute, and for matters connected therewith on incidental thereon. Third, the Code on Social Security 2020. By amalgamating 9 central labour acts, namely the Employees Compensation Act 1923, the Employees State Insurance Act 1948, the Employees Provident Fund and Miscellaneous Provisions Act 1952, the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, the Maternity Benefit Act 1961, the Payment of Gratuity Act 1972, the
Senior Workers Welfare Fund Act 1981, the Building and Other Construction Workers Welfare Cess Act 1996, the Unorganized Workers Social Security Act 2008, an act to amend and consolidate the laws relating to social security with the goal to extend social security to all employees and workers either in the organized or unorganized or any other sector of a matter connected therewith or incidental thereto. The fourth, the Occupational Safety, Health and Working Condition Code 2020, by amalgamating 13 central labor acts, namely the Factories Act 1948, the Plantation Labours Act 1951, the Mines Act 1952, the Working Journalist and Other Newspaper Employees Condition of Service and Miscellaneous Provisions Act 1955, the Working Journalist Fixation of Rates of Wages Act 1958, the Motor Transport Workers Act 1961, the BD and Cigar Workers Condition of Employment Act 1966, the Contract Labor Regularization and Abolition Act 1970, the Sales Promotion Employees Condition of Service Act 1976, the Interstate Migrant Workmen Regulation of Employment 1979, the Cinemakers and Cinema Theatre Workers Regulation of Employment Act 1981, the Dock Workers Safety, Health and Welfare Act 1986, and the Building and Other Construction Workers Regulation of Employment and Conditions of Act 1996. Speaker, sir, I will basically just explain some of the positive points as far as the new rules which will be coming, the Act will be coming to force. To ensure security to all workers, the central government has amalgamated 9 labor laws in a social security code in order to secure the right of workers for insurance, pension, gratuity, maternity, benefit, etc. Through this code, a comprehensive legal framework for social security has to be created so that workers can receive social security completely. Under this in a step-wise manner, a system would be institutionalized for the contribution received from the employer and the worker. The government can fund the contribution of workers from disadvantaged section. And Speaker, sir, I will examine and if required to suit the local situation, make suitable legislation if it is necessary. Yes. Speaker, sir. Honorable Speaker. In view of this, I request the Honorable Member to withdraw his resolution. स्पीकर सर ॲड करता फक्त हांव म्हणजे मिनिस्टरान जे सांगला पळय त्या अनुसार इट इज अ स्टेट अमेंडमेंट टू द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज इट इज अ कंपल्सरी नोटिफिकेशन ऑफ द वॅकन्सीज ॲक्ट 1959 ताका आमी अमेंडमेंट जो हाडटा पळय न्ही अमेंडमेंट ऑफ द सेक्शन 2 to decrease the applicability of the Act from the existing 25 worker to the 10 worker, so that the establishment is engaging the 10 workers have to notify their vacancies to the employment exchange. Or एक amendment hatta आमी, so तांकां consider करून. Second, it is amendment of the section 5 to enable the department to collect the additional information from the establishment about the recruitment and other activity. The department has had any further information, including the information in respect of the job fair, job likely to be created in the next 6 months, detail of the recruitee employee against the notified vacancies, status of the candidate sponsored by the employment exchange during the information of the candidate has not selected for the sponsored list, etc. And after the 1 month and from the date of the issue of the appointment order or the letter to the existing section. हे जे आसा पळय ताका आनी एक म्हणजे अमेंडमेंट टू द सेक्शन 7 फक्त आमच्या इंडस्ट्री कडेन डिस्कशन सुरू आसा आमी आमच्या लेबर कमिशनर हो इंडस्ट्रीज कडेन उलयता तांकांय कॉन्फिडन्सान घेता तांकां अशें दिसूं नाका की आमकां कॉन्फिडन्सान घेनात तर केलें मागीर कर्नाटका सारकें जातलें कर्नाटकाच्या कॅबिनेटात पास केलें आनी वांगडाच कर्नाटकाचोच हे जो आहा पळय खासदार शशी थरूर तेणी टिका केली 3 वरांच्या भितर हांव तितूर वचना अरे तो केरळाचो रे काँग्रेसचोच खासदार रे कर्नाटकाच्या गव्हर्मेंटान केलें आनी 3 वरांच्या भितर डिसिजन परत घेतलें अशें आमकां जाल्लें नाका. फोर्थ वन इज अमेंडमेंट टू द सेक्शन 7 to reduce the instance of the non-notifying the informing the regional employment exchange and about the vacancies. The penalty of such violations has been
increased from the existing 500 to the ranging from the 10,000 to the 4 lakhs, and with the तितूर 10 to 5 तेजी हे कितें कितें आसचे फायन्स आनी हे ते हाजो जो आतां डिटेल्स दिला ते जाल्यार स्पीकर सर हाल्लीच आमी म्हणजे 9/7/2024 हेका एक सर्क्युलरूय इश्यू केला. प्रायवेट सेक्टरांतली एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट आसा पळय न्ही, ही एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट गव्हर्मेंटात लागू जातले. गव्हर्मेंटाचे आतां C कॅटेगरी जॉब येता तेन्ना ती लागू जातले. त्या खातीर प्रायवेट सेक्टरान जे जॉब करता तेंच्यांनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक कळोवचें की आपूण प्रायवेट सेक्टरान जॉब करता. इन फ्युचर तेजी ती एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेटूय बी यूज जातली. मिनिस्टर उलयता आसतना जे सगळे इन डिटेलान जे सगळे एट प्रेजेंट आमी कितें कितें वर्करांक मेळपाक जाय ताच्या खातीर खंयच्या खंयच्या एक्टाच्या अनुसार कितें करता तें डिटेलान सांगलें. आनी इन लॉंग रन सेंट्रल एक्ट जो म्हणटा तो म्हणजे जे येवपाचे आसात, द कोड ऑन द वेजीस ऑफ 2019, परत तेज्या उपरांत इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड 2020, द कोड ऑफ द सोशल सेक्युरिटी 2020 आनी द ऑक्युपेशनल सेफ्टी हेल्थ एंड वर्किंग कंडिशन कोड 2020 सगळे न्हू रे हांव तेंच सांगता न्ही. तूं स्पीकर सर हांव रेफरन्स इतक्याच खातीर करता. तुवें तें ड्रॅकोनियल आनी हें तें सगळें सांगलें तुवें म्हणून म्हणटा तुका हांव. कोंकणी समजना दिसता. स्पीकर सर खंयच्या भाशेन उलोवंक जाय म्हाका कोंकणी समजता. अरे हांव जे उलयता तेच ताणें आन्सर दिला. हो मदीं उडो विजय चड आपलें उलय कळना म्हाका कितें तें. सिरियस ना स्पीकर. हो एंटी गोवन इज नॉट फॉर गोवन लेबर. परत एकदा सांगता एलिगेशन डायरेक्ट हांवें स्पीकर सर तेका परत एकदा सर जेन्ना आमी कायदे सांगता म्हाज्या सरकारान ज्या पळय गोंयकारा खातीर कितें करपाक जाय तें केलां. हांव परत सांगता स्पीकर सर कितें तेन्ना ऑब्जेक्शन तशें कशें घेतलें तुवें जेन्ना हे 4 डायरेक्टली ह्या 4 एक्टाक जो आहा पळय न्ही तो ड्रॅकोनियल आनी हे जे सांगता पळय न्ही तूं पयलीं ड्रॅकोनियनूच ते सांगलें ड्रॅकोनियनूच ते ना ड्रॅकोनियनूच एंटी लेबर ते कंप्लीट करपाक दियात. स्पीकर सर एंटी लेबर आसूच शकना. स्पीकर सर परत स्पीकर सर चायना करूंक सोदता तो चायना जाल्या उपरांत FDI हाडपाक फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट हाडपा खातीर इंडिया चायना करूंक सोदता. FDI हाडपा खातीर न्ही इट इज इन द फेवर ऑफ लेबर. ताजेर बरयल्लें आहा FDI हाडपा खातीर म्हणून. तुज्या बजेटान निर्मला सीतारामनान पयर सांगला FDI येतली म्हणून. तुम्ही बजेट वाचना, तुम्ही फक्त चिठीचेर रावतात. स्पीकर सर तो सगळे जे आहा पळय न्ही तो एकत्र कोरिलेट करता आनी उलयता ह्या विशयाचेर. स्पीकर सर काम आमचें कोरिलेट करपाचें. स्पीकर सर होलिस्टीक व्यू म्हणटा तो आसपाक जाय आमदाराक. स्पीकर सर आमच्या हितून म्हणणें आसा हे इम्प्लिमेंट जाल्या उपरांत हातूंत जर आमकां दिसता स्टेट स्पेसिफीक कितें करपाक जाय आसत जाल्यार सुद्दां सरकाराची तयारी आसा. मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे हेंच हांव सांगतां कॉन्करंट लिस्टान येता म्हणटकर आमकां कायदो करचो. इट इज तेकाच लागून सांगता जावचे पयलीं प्रिव्हेन्शन बेटर दॅन क्युअर म्हणटा म्हणून स्टेट स्पेसिफीक जर कितें करपाक जाय आसत जाल्यार ते कितें करपाक जाय तें सांगलें मरे आमी. ताच्या खातीर आत्तां आमी जे आसा पळय न्ही ताच्या पयलीं करपाची गरज ना. पयलीं आमी आत्तां अमेंडमेंट हाडटा. इन फ्युचर तुमी तशें सांगलां ते इन फ्युचर कॉन्करंट लिस्टान येयल्ल्या कारणान कितें जर ताका एडिशनल अमेंडमेंट करपाक जाय आसत जाल्यार आमची करपाची तयारी आसा. म्हणून ते रिक्वेस्ट बाब कालू संचारी फाटीं घेवचे. ऑनरेबल स्पीकर आमकां आश्वासन दिलां की आतां एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज बिल will be amended, but it is a central law. Unless you get concurrence of the President of India, this law cannot be made law. So you have to take this bill over there. Ring pass kelyan kain zaashna 2-3 वर्साक. Second, these central laws which are coming in by consolidating all the acts will be central laws, nothing Goa specific. What you can do now is Goa IDC can be amended because industries is with you under state list 2, and factories and boilers come under concurrent list. So when it is industries is with you and you are brought in industrial law, even land is under 18, entry 18 of list 2 with you. Therefore, you're giving the land. That's what I pointed out. You can amend that and you can bring the provision. I'm not saying about the other establishments outside. I know the controversies which will arise. But I'm not asking even the government, nor will I make foolish suggestions, put it and get yourself burnt. No. What I'm saying, what you can do is what is within your jurisdiction. That is what we are demanding you do it. At least first step you protect in the industrial areas which can be done. Even otherwise, whatever you may have the powers under list 2 of industries which can be subsequently brought in, that you can defer later. But this amendment, why should you not bring it?
स्पीकर सर, इन फ्युचर जो आसा पळय न्ही, एकदां हे म्हणजे आफ्टर द मार्च 25 इम्प्लिमेंट जाल्या उपरांत आमी डेफिनेटली हेजो रिगार्डींग द IDC आनी हेजो ताजो विचार करपाक शकता, म्हणून म्हजी रिक्वेस्ट आसा ताका तांच्यांनी फाटीं घेवचें. सर ते लेट जातलें. बिफोर मार्च 2025 वी हॅव टू डू एन अमेंडमेंट नाव. 2025 रावल्यार इट विल बी सो सांगत ते भाशेन स्पीकर Postmortem सर, जातालें आमचें. आत्ताच्या घडीक म्हाका दिसता हे टायम म्हळ्यार खूब पोस्टमॉर्टम बेगीन जातलें. सगळे आहाय तितले आत्ताच्या मतले. घडीक खूब बेगीन जातलें स्पीकर सर. न्ही आमदार कितें ना गेले No, we are not taking back. We'll go for Division, voting. mark division. we want. We'll go in for a voting and we'll see division. अजय, बाकीचे कोणाला काय खबर? हो आता हां आता हांव कालू श्रीरामचो थाराव सभागृहाच्या मतदानाक घालता. बेल सोंपली. स्पीकर सर बर्थडे तुगेली मातशें राव राती. आयले सगळे आयले. व्हडलें भाशण दितात वयता. काय बी नाका. हां आता हांव श्री कालू श्रीरामचो थाराव सभागृहाच्या मतदानात घालता. जांकां हो थाराव मान्य आसा ताणें आपल्या जाग्यार उबें रावचें. उबे आशिल्ले 1 2 3 4 5 6 7 कितले आहाय आमी? जे मान्य आसा All ताणें in उबें favor रावचें. of Goans. इन फेवर आं जेका मान्य आसा ताणें 7 8 जाले 8 आनी एक लयलो 8 7 हे बजा बसून घ्या. जेका मान्य ना ताणें उबें रावचें. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 by 7. येस बसून घ्या. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. तुम्ही पळयतात GNH.